आम्ही शेतकार जर ताट मानेन उबे रावतले जाल्यार 2-3 गजाली आमकां जायो. आमकां बियाणे बरें मेळोंक जाय, आमच्यो जमनी बऱ्यो उरूंक जाय, आमकां सारें मेळोंक जाय. सरकार दरबारी जसो आमकां कॉपरेशन मेळटा तशेंच आमचो आमदारूय आमकां कॉपरेशन दिवपाक लागला. आनी अशें कॉपरेशन खूब थोडे आमदार गोंयांत तरी दितात. तांकां ताळयांनी येवकार दियात. खूब जाण म्हणटा सरकार दिता न्हू, सरकार न्हू आमदार स्वताच्या पयशांनी दिता. आनी एकदां ताळयो. ह्या खत वितरण आमच्या आयच्या खत वितरण कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे लाडके आमदार आसा केदार भाई, सरपंच कल्पेश नाईक, डेप्युटी सरपंच श्रेया नाईक, पंच मेंबर्स बाबाजी गडेकर, सुकांती कांदोळकर, शुभम राव देसाय, नलिनी फ्रँको, तशेंच आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आमचे फोंडू नाईक, वासुदेव गावठणकर, आमच्या मदीं येयल्लो आसा आमचो दीपक राणे बी. सगळ्यांचे परत एकदा ताळयांनी होकार दिवचो. ते अजूनही ब्युटिफूल आसात आनी ते ब्युटिफूल दवरपाक म्हाका तरी दिसता सगळ्यांत व्हडलें योगदान आसा ते शेतकाराचें. हांगासर शेतां आसात, हांगासर माडाची झाडां आसात, अजूनही बांद आसा म्हणून हे गांव ब्युटिफूल दिसता. नाल्यार हांगासर कॉन्क्रिटाची जंगलां लावपाची. तुमकां लागून ही शेतां उरलेलीं आसा, तुमकां लागून हे गांव सोबीत उरलेले आसा. आनी हे गांव सोबीत उरपाक लागून सदांच आपले योगदान आपलो तेंको दिवपी आसा आमचो आमदार. आमी मना काळजांतल्यान आमदाराचे उपकार मानतात. आमी जाणा जेन्ना ओंपपाचे टायम येता ट्रॅक्टराक पयशे घाल, बियांक पयशे घाल, साऱ्याक पयशे घाल, आमचे कमर मोडून वयता. शेतां हे इनिशिएटीव घेतले की शेतकारांक लागून सारें उपलब्ध करून दिला. आनी बाईचे हे प्रयत्न तुमकां दिसता की आतां तुम्ही जाणा आसतले की उदीक भरलेल्या कारणान खूब जाणांक शेतां करूंक मेळना. बट ह्या वर्सा बाईन इनिशिएटीव घेवन रेजिंग करपाचें काम चालू केल्लें आसा. प्लस ते सायडीक सेंट एंटनी वाड्यार ते सायडीकूय काम चालू आसा जेणे करून की उदक भरचें ना अशी आमी आशा बाळगिता. आनी हे करून खुबशे शेतकार जे शेतां पडींग दवरताले तांकां शेतां करपाचो ह्या फावटी चान्स मेळटलो. आनी बाई आमकां शेतकारांक लागून खूब प्रयत्न करता की तेंच्यांनी जाता तितली शेतां चड करची. बाईच्या ह्या आशेचे तुम्ही सगळ्यांनी रावचे आणि तुम्ही सगळ्यांनी शेतात जाता तितली सुबेज करची. बाईचो साथ आमकां आसतलो अशी हांव तरी तुमकां खात्री बाळगता. त्याच प्रमाणे आमी बाई वांगडा आसचे आनी परत येता त्या इलेक्शनाक बाईक भरघोस मतांनी निवडून हाडचो ही तुमचे कडेन हांव अपेक्षा दवरता. आनी देव बरें करूं. ही शेती आनी शेतीची जमीन पडीत उरची न्ही आनी हेका लागून आमी कितें इनिशिएटीव घेवया ते म्हाका दिसता. आमी पंचायत म्हणून आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणून आमचे शेतकार भाव जे आमच्या कॉन्टॅक्टान आसात तेंच्या वांगडा मेळून आमी एक गेल्या फावटीच्यान एक इनिशिएटीव सुरवात केला की सारें, कित्याक साऱ्याक भरपूर शेतकारांचे पयशे वतात. जशें रमेश भाईन सांगला की सारें ट्रॅक्टर उरलेली सगळी बियाणी आनी हें करता म्हटल्यार शेतकारांची कमर मोडून वता. आनी तेकाच लागून आमचो एक शेतकारांक साथ म्हणून आमी सारें वांटपाचो प्रोग्राम वर्सान वर्स करीत रावतले. शेतकार भावांक सपोर्ट करपाक लागून ज्यो ज्यो गरजो आसा त्यो एक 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 करून फुडें व्हरून त्यो गरजो पावण करपाक हेका लागून आमचो इनिशिएटीव सदांच आसतलो. जेन्ना आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक लागून सगळ्याकून फर्स्ट स्टेप जे म्हणटा ते आमी आमचे शेतकार भाव आसा हेंकां सशक्त करपाक जाय. आमी तांकां लागता त्यो गरजो ज्यो आसा त्यो गरजो आमी तेंचे कडेन पावोवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता थंयच्यान स्टेप 1 जातलें. आनी आमचें स्वयंपूर्ण गोंय जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो इनिशिएटीव आसा हे सगळ्यांक तेंको दिवपाक लागून म्हाका दिसता आमी आमदार सगळे फुडें सरलेले आसा, आमचे शेतकार भावांक लागून फुडें सरलेले आसा. आनी कितलेशेच इनिशिएटीव आमी स्पेशली गिरी गांवांत घेतले. कित्याक आतां सरपंचान सांगलां तशें गिरी गांवची भरपूर एवरी पावसान जमीन म्हणटा ती उदकापणाक वता. पावसान पूर आयल्या कारणान, उदक भरल्या कारणान. आनी तेका लागून 50 करोड रुपया मोडून ह्या फावटी WRT डिपार्टमेंटांतल्यान आमी जो इनिशिएटीव घेतला की तार रिवर जी आसा ही खोलावपाक आनी तेजें जें हें आसा वचपाची वाट आसा सुरळीतपणेन उदक रिवरान वचचें हेका लागून 50 कोटी स्पेंड करून आमी WRTच्या मार्फतान हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा. आतां आमी भरपूर काम केलां. आतां कित पर्यंत तेजो सक्सेस आमकां मेळटलें हें ह्या पावसान आमकां कळटलें.
पूण जरूर भितर कितें त्रुटी सुद्दां आसात जाल्यार आमकां त्यो परत्यो सारक्यो करपाक आनी म्हणजे ह्या फावटी एक ते हें आसा आमचे एग्जाम कशी उदक भरलें आनी ते कितें आमकां त्रुटी कितें जाग्यार घालपाक जाय जाल्यार त्यो आमी जाग्यार घालया पूण एक इनिशिएटीव घेवपाची म्हाका दिसता इम्पॉर्टन्स आशिल्ली कित्याक उबे रावन आनी बसून एवरी इयर उदक भरता हें पळोवन आमचे कडेन रावपाक जायना सो ताका लागून तुमी ह्या सगळो वाठार पळयलो आसतलो रेजिंग ऑफ रोड्स काम चालू आसा नदी जी आसा हें खुलाय करपाचें काम चालू आसा आमचे शेतकार भाव सेंट एंथनी वाड्याचे ते हें काम सदांच मॉनिटर करतात आनी खंय कितें मातशें म्हणजे खंयचें कितें बांद उरला कितें खंय पायपां घातल्या ती पायपां काडूंक जाय हे कंटिन्युअसली ते आमचे कडेन पावयता आनी आमी हे डिपार्टमेंटा कडेन व्हरता सो आमचो आशिल्लो आमचो पंचायतीचो आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचो की ह्या फावटी गिरी गांवांत उदक भरचें न्ही आनी हांव तुमकां अश्युअर करता की ज्या तरेन आमी काम करता हें जें सोल्युशन आसा हें आमी सोल्युशन आमचें जरूर येतलें आनी फुडें जें उदक भरता हें उदक ना भरनासतना आमचे सगळे शेतकार भाव जे आसा तांकां आपली शेती लावपाक लागून चान्स मेळटलो आनी एकदां इतलेंच सांगीत की म्हाजे शेतकार भाव सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मेहनत करून आनी रमेश वांयगडे सांगलां शेती आतां प्रॉफिटेबल न्ही शेती फक्त आमच्या पुर्वजांनी एक परंपरा म्हणून आमचे कडेन पावयल्या म्हणून शेतकार सगळे हें काम करून आपले जी परंपरा आसा ती फुडें आपल्या जनरेशनाक दिवपाक लागून ते काम करीत आसा आनी हें करता आसतना हांव इतलेंय मागीत की नवे यूथ जे आसा नवे भुरगे आसा हे शेती कडल्यान वच्चे पयस वता म्हाका दिसता सायंटिफिकली नवी नवी टॅक्निक्स ज्यो आयल्या नवी टॅक्नॉलॉजी ज्यो आयल्या ह्यो यूज करून जर शेती कडेन यूथ जर परतो येवंक लागलो जाल्यार हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड हायवे सगळे ब्युटिफिकेशन ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्योच पूण म्हाका दिसता पोटान 4 गोटे पडपाक जाय आनी हेका लागून आमचे शेतकार भाव फूड सिक्युरिटी कितले इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं कितले तुमचे कडेन पयशे आसूं पूण जेवण जेन्ना पोटान पडटा म्हाका दिसता तेन्ना आमी जिते उरूंक शकता आनी तें खरें सूख आनी म्हाका दिसता हें सूख आमकां मेळपाक लागून आमचे शेतकार भाव जे आसा ते दीस रात मेहनत करता ते दीस रात तुमचे बोल्सांतले पयशे घालून लॉस जावन सुद्दां ही शेती लायतात सो हो एक इनिशिएटीव जो आसा आमच्या सगळ्या शेतकार भावांक लागून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मेहनती शेतकार आसा तांकां लागून अशेंच फुडें सुद्दां म्हणजे हांव तुमकां अश्युअर करता की म्हाजे इतले प्लॅन आसा की आमचे सगळ्यांक परते ट्रॅक्टर आमचे शेतकारांक टायम टू टायम फावो जावचे आमचे हांकां हार्वेस्टिंग मशीन फावो जावचे ताकाय लागून आमी इनिशिएटीव फुडें घेतले ह्या फावटी पयलींच गेल्या फावटी आमकां हार्वेस्टिंग मशिनाचो त्रास जाल्लो सो ह्या फावटी आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी गेली एक मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेन हांवें तुमचो आवाज जो आसा शेतकारांचो तो खंय पर्यंत पावयल्लो आसा की ह्या फावटी आमकां हार्वेस्टिंग मशिनाची कमी कशीच पडची न्ही म्हणून सो तुमचो सगळ्यांचो आवाज हांव जावन आसा आनी तुमचो आवाज हांव फुडें व्हरतलो म्हाजे सगळे शेतकारांक भावांक लागून हांव सपोर्ट करतलो इतलें सांगता तुमच्या सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच सर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLAचे की त्यांनी हो गेल्या वर्षाच्या भशेन ह्याय वर्सा सारे वाटपाचो जो कार्यक्रम आसा तो केलो तशेंच सराची पुराय टीम जी आसा जी बिहायंड द सीन्स काम करता तेंचे देव बरें करूं म्हणटा आमचे पंचायतचे सरपंच तशेंच बाकीचे मेंबर तेंचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी सगळीं जाणां जी हांगासर मोठ्या संख्येन जमलेली आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा